सर तुमचे लिडरशिपचे भितून क्ले मेकींग आतां गणपती येता तांकां क्ले मेकिंगाक खूब फायदो जाला. खूब आर्टिस्टान आमकां सांगले म्हाका आमकां जाय आसलें की हो इनिशिएटीव स्टार्ट कसो जालो, कितें तुमकां चॅलेंजीस हे आर्टिस्ट घेवन येताले आनी तुमचे इनिशिएटीवचे मागीर तांकां कितें फायदो जालो. पळय जेन्ना गव्हर्मेंटान जेन्ना म्हाका हो हे दिल्लो आमच्या हँडीक्राफ्ट आमचो चॅरमॅनशीप दिली तेन्ना हांवें पयलीं विचार केलो कित्याक आयज गणपती हे सगळे आमच्या हिंदू धर्माचो हे आसा. गणपती म्हणजे सगळे आख्ख्या देशान आख्ख्या गणपतीक मानतात जाल्यार गणपतीचो हे खंय तरी म्हाका दिसतालें कितें कमी जाता. कित्याक आयज हे POPचे हांगासर येता पॉल्युशन खूब प्रमाणान पॉल्युशन हांगासर आमच्या गोंयांत जाता. जेन्ना POPचे गणपती येवंक लागले तेन्ना लोक हे मातयेचे गणपती करपाक कमी लागले. कित्याक हे मातयेचे गणपती आमी धाकटे आसतना आमचे आजो पणजो जे आसतना त्या टायमासून हे आमचे मातयेचे गणपतीच यूज करताले. जे आयज मातयेचे गणपती यूज करपाक लोक सोदिना. कित्याक हे जे पळय आमच्या POPचे गणपती आसता ते लो असतात ताका लागून लोक कितें करता जे आतां आमच्या शेजारान समज एक कोणी 1 मीटर हाडलो जाल्यार तो तेज्यावन व्हडलो हाडटा मातसो 1.5 मीटर हाडटा. अशें करून लोकांचें कॉम्पिटिशनूय चालू जाल्लें आसा. ताका लागून खंय तरी हें कमी जावचें हें कॉम्पिटिशन आनी जे पळय आयज पॉल्युशन हे सरकाराक जे पॉल्युशन येता हे आतां सरकाराचेर हें जाता. मागीर लोक कितें म्हणटा सरकार इनिशिएटीव घेयना म्हणून म्हाजो एक विचार येयलो कित्याक जे पयलें हांवें कितें जे पळय लोक गणपती करताले ते खूब हेतून कमी करूंक लागले. कित्याक कमी करूंक लागले तांकां इजी वे जालो. कित्याक ते POPचे गणपती हाडले काय ताका कलर केलो काय ते गेले हें दिले विकले. तांकां करपाक लागून तो आयज लेबर हाडटलो जाल्यार ती माती हाडून लेबरांक ती पांयान मळची पडटाली. ती लेबरांक हाडटलो जाल्यार दिसाक आयना म्हणल्यार 1000-1500 रुपया लेबर लागता. जाल्यार लोकांक ते म्हाका दिसता खंयसर तरी हें जावंक लागलें कितें लॉसीस जावंक लागले. कित्याक ती माती इतली हें करतलो जाल्यार लोकांक खूब हें जावंक लागलें. कितें त्या हितून लोकांनी विचार केलो कितें हे हाडले काय पेंट मारले काय व्हरोन इकले आनी दिले. कित्याक हे लोकांक इजी वे जावंक लागले. ताका लागून हांवें विचार केलो कित्याक लोकांक समज हे क्ले मशीन आमी एवेलेबल करून दिले जे सरकार आयज तेजेर आयज क्ले मशीन आयज हांवें दिल्ली आसा ताका सबसिडी कांय ना आनी कित्याक ना गव्हर्मेंटान आयज जे पळय आमच्या ऑनरेबल CM डायनेमीक CM म्हणटा कित्याक जे आयज तेणी म्हाका बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. कित्याक जेन्ना गव्हर्मेंट खंयसरूच स्कीम बसून दवरूंक ना तेणी कसली नाल्यार कसले तरी हे दवरूंक ना कितें ते पयशे तांकां गव्हर्मेंटाक परत रिटर्न येवचे. ही बरी इनिशिएटीव घेतली. म्हाका CM कडेन हांव बसून तेजे कडेन हांव ते हें मांडलें कित्याक खंयसर तरी लोकांक हें फास्ट हें जावंक जाय अवेरनस जावंक जाय. ताका लागून हांवें CM म्हणलो कितें तूं ते डायरेक्ट दिवपाची. जे पळय कोण एक सरावंडींग एक 4-5 जाण आसा जाल्यार तांकां ते एक मशीन दिवपाचें. अशें करून ती हांवें इनिशिएटीव घेतली आनी सगळ्यांक सरावंडींग कोण आसा पळय तेंच्यांनी अशें करून एक सगळे हांवें मिनिस्टर तशेंच MLAs आयज सगळे जाण बरे हॅप्पी आसात. MLA तशेंच आमच्या आयज तेंच्यांनी एसेंब्लीनूय म्हाका खूब बरें हें दिल्लें आसा की थँक्स म्हटलेलें आसा सगळ्यांक. तशेंच जे आमचो मिनिस्टर आसा आमचो रवी नाईक तेज्या हितून म्हाजी चॅरमॅनशीप आसा तेकाय बी बरें हें केल्लें आसा आनी तशेंच आमच्या CMकूय बी. आनी अशें खूब बरें दिसता कित्याक आतां लोक म्हाका दिसता कमी प्रमाणान ते हाडपाचें हें केल्लें आसा. ते कोण पयलीं 50 करताले ते आयज म्हाका दिसता लोक 250 करूंक लागल्यात. कोण 500 करताले ते 1000 करूंक लागल्या. कित्याक तांकां इजी जाल्लें आसा. जेन्ना ही माती घातली काय ताका हे फास्टी सारकी सॉफ्ट जावन ताका समथींग डायरेक्ट ताका गणपती करपाक मेळटा. ताका लागून लोक खूब हॅप्पी आसा हेच्या बद्दल. आनी हांव अशें चिंतता की ह्या वर्सा हांवें हाडून आनी परतूय दिल्ली आसा. लोक आनी बाकीचे हे परत येयत आसा लोकूय येता. तशेंच मिनिस्टरांचोय डिमांड आसता तशेंच MLAंचोय डिमांड आसता. तशें खूब जाणांचे डिमांड आतां चालूच आसा. आनी म्हाका दिसता जाता तितलें फास्ट हे हांव जे POPचे गणपती हांगा गोंयांत येता पळय ते जाता तितलें फास्ट हांव बंद करपाचो म्हाजो विचार आहा. आनी बंद करतलो जाल्यार सपोर्टींग सदांच पब्लीक. आयज लोक समज हो विचार घेवन तकलेन रावत कित्याक आमी गणपती हाडटना मातयेचेच गणपती हाडटले आमी POPचे गणपती हाडचे ना अशें लोकांनी घेतले जाल्यार हो सपोर्टींग लोकांचो आमकां मेळत जाल्यार हे एज फास्ट हे बंद जावंक शकता. आनी हे बंद जावपाक कितें जप करून इजिली इज नॉट अ वे इजी इतलें ना तेका टायम लागतलो. आयज हांवें
मिशिनां दिली लोक ते आपले करतले मागीर जे POPचे आहा ते बंद करतले येवपाचे ताका लागून हे अशे म्हाका दिसता हे फुडल्या वर्स पासून हे खुबशे हे गणपती आमच्या मातयेचे गणपती लोक घेतले आनी POPचे गणपती घेवचे ना. सर तुम्ही फ्लोर ऑफ द हाऊस खूब MLAजान तुमची थँक्यू म्हणले. हय. आर्टिस्टांनी तुमकां एक फीडबॅक दिले की तुमची मशीन मेळ्ळ्या मागीर तांकां कितलो फायदो क्ले मेकिंग मशीन ना, आर्टिस्ट लायक लास्ट इयर कोणाक दिले? आर्टिस्टांनी खूब एप्रिशिएशन म्हणजे तेंच्यांनी हे केल्लें आसा कितें जे पळय हे केन्नाच खंयच्याच आमच्या चॅरमॅनान अशे विचार करूंक नासले आनी असो तांकां सपोर्टींग केन्नाच दिवंक नासलो जो आयज हांवें तांकां सपोर्टींग दिला आनी ते खूब हॅप्पी आसा. ते म्हणटा कितें अशें तूं काम केलां कितें आमकां केन्नाच इन फ्युचराक काय आमकां कमी पडचें ना कित्याक जे पळय आयज मशीन दिल्लें आहा पळय ते आमी बरे हितून यूज करतले आनी आयज खंयसर आमी 500 करता जाल्यार आमी 1000 करतले, 1000चे 1500 आमचो हे आहा तितलो वाडयत वयतले. येस.